एकठांयलोली देखून आमी तुका अर्गां दिता. घट कर तांची काळजां, ती एकामेकांताय बाबार्थान जियोंक तुका सदांच अर्गां दी आनी कुशलकाय काजराचो साक्रामेंत घेवंक पाव. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. देव वर्तता मोग आनी सवस्काय तुमचे थंय आसूंक, तुमकां वाट दाखोवंक आनी तुमची काळजां ताच्या मोगान तीरकूंक आनी हांगा उजीर आसलेल्यांचेर तो आपलो आशिर्वाद घाल. सरेस्वर तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे ईश्वर पदेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आनी हांगा जमलेल्या सगळ्यांचेर आपलो आशिर्वाद घालूंक. आमी गायन घेवया. आर्गा तुका सोमिया, आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका, आर्गा तुका, आर्गा आनी सासना. तुवें म्हाका रोज लय तुजो मोगोच्या, तुवें म्हाका तुझी चाकरी कोच्या, तुवें म्हाका विश्वासान सुखाक पावच्या. तुरिया फावोनूय सोव्या फावोनूय, आर्गा तुका सोमिया, आर्गा तुका दोनिया, आर्गा तुका, आता कॉंग्रॅच्युलेशन आनी फुडलो कार्यक्रम तुमी करतल्या. हांव तांकां आतां कॉंग्रॅच्युलेशन करता. आज शेक्यान करून ओके, आनी मागीर गायन करात तांकां. तूं MC आय गायन करतलो न्हू. ओके, म्हाजो आवाज आतां बसलोला ताका लागून हांव गायन करूं शकना. म्हाजो आवाज आनी खूब दिसून जाता. पास्कॉल मागीर गायन करतलो. हांव तांकां सगळ्यांच्या नांवान तुमच्या नांवान कॉंग्रॅच्युलेशन. तर मगोच्या बाबांनो ना आनी एक पावटी आमी सगळीं उबी रावया आनी आमचो उजवो हात उबारून आमी खेरीत भाशेन ह्या एंगेजमेंट कापल हांगासर अलिशा आसा, जुलियस आसा, तांकां देवा लागीं बेसांव मागुया. खेरीत भाशेन शॉवर्स ऑफ ब्लेसिंग. उजवो हात तुमचो उबारात आनी आशिर्वाद ह्या उतराची मुदी आतांच घातल्या एकमेकाक अलिशान आनी जुलियसान. तांकां तुमचो आशिर्वाद दिया आनी दोनिया देवा लागीं तांचे पासत मागात, तुमचे रोजारान आनी मागण्यांत दवरात. तर हांव
हांव तुमच्या नांवान सगल्यांच्या आमच्या पाद्री भावाक मिलिटर चड चड देव बरें करूं म्हूण मागता आनी मागता एंटनी कडेन फादरीक हे सुवातेर बसपाक एक चेअर दी म्हणून ती एंटनी प्लीज